कशी सगळी सगळी हांवें बरी आतां उठोला कितें मातशें चेंज जाला आतां फ्रेश जाला विंडोज ओपन केले आनी ब्रेकफास्टाक रेडी करता ओके ब्रेड आहा एक आनी भाजी आहा मशरूमाची सो ती मातशें गरम करून ती खाते आतां ओके काल इवनिंग हाडले ब्रेड ओके सो ते हांवें कितें केलें कट करता बटर लायता आनी मातशें ग्रिल करता कित्याक ते मातशें बरें लागताय न्हू कालची पाव म्हणटून मातशें डिफरंट मातायचें सो तेका लागून आतां हें परत दवरला जस्ट बिकॉज कलर येयला म्हण बरो म्हाका कलर जाय आसलो तेंचे ते ग्रिल करता आतां बरें लायन्स येतायचे ते बरें दिसत न्हू सारकें हॉटला मेळटाय तेशें करायचें तेका लागून च्या करून दवरायचें म्हाका आनी माय आनी बाबा आत्तां उठला एक्चुअली कितें जालें तो न्हिदलोलो ट्रेन येयली कांत फोडून सामकी आनी तो बाबा उठलो हांवें म्हळ्यार कितें ट्रेन येयली म्हळ्यार आसता सो आयज प्लॅन कितें आहा तो खबर ना म्हाका चड करून नुस्तें हाडूं वचूंक जाय आनी नुस्तें हांव हाडून वयता तिळामळ ओके सो चोयता आतां ती म्हाका न्हांवपा बीन कितल्या येता ती नाजाल्यार हांव बेग बेगीन ब्रेकफास्ट करून बेग बेगीन नुस्तें हाडून पयलो वयता बायला मातशें कलर करतो कितल्या येता पुरो ग्रिल केलो न्हू सो ती कितें करता ती चायेक उबोवन खाता ओके सो ती हेगे ब्रेकफास्ट अशें सॉर्टेड उबोवन खाती मॉर्निंग आनी हेगे म्हणटो हेचे नानू जाय जाल्यार नानू घेतले एक्स्ट्रा दवरले ओके सी यू बाय सो हेंचे आतां तुमकां आवडो ब्रेकफास्टा मेळ्ळो न्हू आतां हेंचे न्हांवल्या ती बाबी आम बाबी म्हणटाय तेका मसाज करता तेका ती आतां गेल्या आनी पोट सामकें टायट बांदता ती बरें दिसता मागीर आनी बाबा न्हिदला आज हेडबात गेलाय आनी म्हाका आतां हेअर फॉल स्टार्ट जाला हेअर फॉल खूब जाता आतां सारकें आतां न्हांवन आतां मातशें बसतलें गरमी जाता सोसूं जायना आज कुकींग सगळें मामा करता मामा येयलो
सो कुकिंग सगळें ती करता आज आनी हांव मातशें वगत बसता आनी मागीर न्हिदता. See you. Bye. A few moments later. Hi guys, ओडो मेळो न्हू तुमकां न्हावून बी न्हू. आतां हांव मेळटा चेंज केला हें आनी एक्चुअली आमगे एक स्पेशल गेस्ट येयला आज. ओके, कोण येयला तो चोवपा तुमी प्लीज इंस्टाग्राम म्हगे पेज हा डिस्क्रिप्शनार लिंक घालता, स्क्रिनीचेरूय घालता. रिल्स चोयाय आनी तुमकां कळटले कोण येयला. ओके, आज सो आज शूट कोताय आमी आनी तुमकू गोडे हांव बिहायंड द सीन्स घालीत नाजाल्यार बिहायंड द सीन्स हांव नेक्स्ट ब्लॉगाक घालीत. ओके, सी यू. हाय गायज, इट्स आत मेळटा तुमकां डिनर टायम आनी होचोय सूप. ओके, वेजिटेबल सूप केलोलो मामान आनी बाबा होचो हेटा. नानू नानू कितले कितले केली कोत म्हूण सांग आपूण. तो न्हिदलोलो, आतां तेका फीड केला आनी आतां तेगे प्ले टायम स्टार्ट जाला आनी होच चेरी चेरी बीन जेयलो, मांयक बीन जेयली, तेंक सगळें वाडिलें. आनी रील आजून कोणें चोयल ना जाल्यार प्लीज वचून चोयाय म्हगे इंस्टा पेजीचेर. ओके, आनी फॉलो बीन कोराय म्हाका आनी फाल्यां विडियो मेळटा. ओके, सी यू guys, love you all. Do like, share, comment and please do subscribe to our YouTube channel. Okay guys.